ओक्रॉस न्हू तो गारान भोंवता तो तेच फोटो काडून दवरलो हांवें. हाय केशा हाय, गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. आवाज बरें मिसासान बायलें आनी हो ड्रेस चोय म्हाका स्लिप्स नेटाचे ड्रेस न्ही टॉप तें स्लिप्स आनी आयज बाय घरा आहा हॉलिडे पॉलिडे मिन्स तेंगे कितें आहा मागीर तुमी सगळीं बरीं आहाय न्ही. आतां हें करता ब्रेकफास्ट बा जालो सो मगे केंस वयताय कितें सोल्युशन आहल्यार सांग सारकें वयताय. आतां एक बाये मातशें काट कोता म्हूण सांगतालें सामकें जाताय वयताय. मिसा सांगिल्लें म्हटल्यार न्हू हें काणास्तना स्टार्ट कोता मातशें चोय देख मुस्का भाजी कोता आयज 1 तारीख न्ही. सो 1 तारखेर मी मुस्का भाजी कोताय ही 1 तारखेर आनी स्वीट कितें कोताय. सो स्वीट म्हूण तूं हांव लड्डू कोत्तलें रवा लड्डू आनको कोत्तलें आनी येतय आनी नुस्त्या काडा प्रॉन्स काडे काली प्रॉन्स आयजूय प्रॉन्सूच काल ती फ्राय केलो ती घालूंक नाय नुस्ता आयज आमकां फ्राय कोता आसतना मागीर दाखयता तुमकां. ओके मागीर मेळटा चोय जालें मगे प्रॉन्स वीट घायल तेमकां जालीं प्रॉन्स. येतय चोय रवा लड्डू केल्याय आनी तें आतां हांव हे कंटेनरान घालून दवरता थिंग टेबलाचेर दवरता. चोय एशें कोन्न पॅक करून दवरता तें ही ऑर्डर आतां येयल्या आतां हांव ओपन करून चोयतालें मिशोचेर घेयला क्रॉप्स ते सँडल्स घेयल्याय. हे ड्रेसार न्हू स्ट्रॅप आहले सारके तें बायक एशें घालपा रेडी ना मागीर हांवें केलें तें हो रेडीमेड ड्रेस घेतलो चोय तेका वर्क केलां हें फ्लावर्स. हाय एवरीवन, केशा सगळीं आवाज बरें आनी दोन सांग. आमकां लायक कराय, सब्सक्राइब कराय, कमेंट मारा आनी शेअर कराय. बाय बाय. च्या बा पिलें आनी मेशनाचें येयलें मातशें शेवतालें जालें ना मगे शिवून चोय मातशें दाखयता तें ब्लॅक न्हू चड घालपा ना हांव तें चोयता पॅटर्न घालपाचें कितें तें मागीर तेंकां विचारतलें आनी बरें मागीर मेळया नेक्स्ट व्लॉगान. ओके बाय, टेक केअर, गॉड ब्लेस यू ऑल.